Tom, Dick and Harry whom I'm mentioning who are talking, their fathers basically had proposed this. हेणी सगळें कितें केलेलें कर्मां केलेलें आहा तें आमी आयज भोगता. एका केन्ना पणजे वर्सां पाड घालेली पणजे सिटी तेंचें आमी आयज भोगता. हिंगा पूल बी बांदून गेले, पणजे सोडून गेले. म्हणजे जें कितें उदारगत केलेली आहा ती म्हाका सांगची, नाका दाखोवची. हो प्रोजेक्ट हांवें केला, तो प्रोजेक्ट केला, ते प्रोजेक्ट केला. पणजे म्हणजे पाड घालून कॅझिनो घालून. मनोहर भाई पर्रीकार हे गोंयचेच न्हय तर म्हाका दिसता संपूर्ण देशाचे एक खूब व्हडले नेते आशिल्ले आनी तांच्या कामगिरी बद्दल आमकां सदांच एक आत्मीयता आनी अभिमान आशिल्लो. काल काही जो अनफॉर्च्युनेट कमेंट्स तांचेर केले गेले किंवा तांणी पणजे खातीर कितें केलां कितें करूं ना हाजेर जे काही प्रयत्न जाले ते म्हाका दिसता एकदम घृणास्पद आसात, निंदनीय आसात आनी सत्याची कास सोडून आसात. म्हाका दिसता मनोहर भाईंचे कंट्रिब्युशन गोंया खातीर आसूं एज मुख्यमंत्री किंवा पणजे खातीर एज MLA तशेंच देशाचे रक्षा मंत्री म्हणून तांणी जी कामगिरी केली ताज्या बद्दल म्हाका दिसता तांकां सदांच लोकां कडल्यान प्रेम आनी आदर मेळ्ळो. ह्याच तांचें काम पळोवन स्वता प्रधानमंत्र्यांनी श्री नरेंद्र मोदीजींनी तांकां आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न गोवा म्हणलें आनी हें म्हणटा आसतनाच तांणी तांकां पद्मभूषण हे तांकां मरणोत्तर तांकां ही पदवी दिली. आनी म्हाका दिसता हें खंयचेच तांणी जर काम करूं नाशिल्लें जाल्यार हें जावचें नाशिल्लें. तर म्हाका हें सांगीन दिसता की जांकां कोणा मनोहर भाईचेर आक्षेप घेवपाक जाय तांणी ते जेन्ना कार्यावळींत आशिल्ले तेन्ना करपाचो आनी तेन्ना तांच्या विरोधान इलेक्शन लडून हे लोकांक सांगपाचें. पण आज जेन्ना ते उत्तर दिवपाक ना, तांकां वचून 5 वर्सां जाल्यां, तांच्या बद्दल ही केल्ली विधानां म्हाका दिसता एक प्रत्येक कार्यकर्त्याक दुखोवपी आसा. आनी हांव जेन्ना प्रत्येक कार्यकर्त्याक म्हणटा म्हाका दिसना खंयच्याच भाजपा कार्यकर्त्याक मनोहर भाईचेर केल्ली क्रिटिसिजम पचनी पडल्या. आनी कोणूय आसूं मागीर तो म्हणजे प्रत्येक भाजपाक गोंयान रुजोवपाक जो मनोहर भाईचो एक रोल आसा तो म्हाका दिसता खूब म्हत्वाचो ठरला. आनी मनोहर भाई जर सारके जर निस्वार्थी लिडर नाशिल्ले जाल्यार गोंयान BJP सत्तेर येवची नाशिल्ली. तर त्यामुळे आज सत्तेर येतकूच लोकांक उलोवपाक सोंपें, पण सत्तेर हाडपाक तांणी केल्ले अथक परिश्रम आनी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी हांचो आशिल्लो तांचेर विश्वास म्हाका दिसता हो सदांच याद दवरचो. आनी त्यामुळे एक मनोहर भाई सारक्या नेत्याक तरी आमी राजकारणा खातीर क्रिटिसिजम करचें न्हय इतलेंच म्हाका मागन दिसता. देव बरें करूं.